बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज आयताराचो दीस, साबाचो दीस, समयाचो दीस, विविध त्या सांग खातीर आमी भक्तीपणी मागया. जो कोण ज्ञानान दिवस आचरसून आसा तांचे सांगता संतोष पावता आनी तांकां आमी बरें मागता. 50th बर्थडे स्टीवन लोबो, 75th बर्थडे रिचर्ड पिंटो कासिया, शॉन मार्टिस कोल्हापूर, लॅन्सी डिसोजा मुदरंगडी, 54th बर्थडे लविना डिसोजा आग्रा. तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां वेदमिता आनी देवाची विसनार आशिर्वादां दैवीक लोरेतीन मंदिराद्वारे अनुभव केल्ली. एंटनेट आनी ऑस्टीन रायन पायस, क्लॅरिसा क्रास्टा पुत्तूर, क्लॅरेन्स क्रास्टा पुत्तूर, लॉरेन्स मिनेजस बाळकुंजे, रश्मी रोशनी रवीना फुटाडो सास्तान, जेसिका सुवारेस संतकट्टे, आवे मारियाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कोटा मुल्की, ह्युबर्ट रोड्रिगस पालदने, शर्मन रोड्रिगस पालदने, कॅल्विन कॅस्टिलिनो वालेन्सिया, वलेरियन लीना पिंटो मूडबिद्री, अनिता केविन डिसोजा मुल्की, जेसूच्या बोपोयत काळसाच्या मानाक विनिशा लोबो उपिनंगडी, दैविकाच्या मानाक एलसी डिसोजा किन्निगोळी, ग्रिगरी वेरोनिका फर्नांडीस कालातूर, होली ट्रिनिटी पवित्र त्रिनिदादीच्या मानाक लिनेट तेल्मा सेरावो तल्लूर, विक्रम डिसोजा पक्षिकेरे. जायत्या आशिर्वादांनी बेसांव जोडलेल्या पासत वालेरियन डिसोजा नवी मुंबय, सक्सेसफूल शोल्डर ऑपरेशन आनी टेल बोन पेन, फ्लोरी डिसोजा मुंबय, म्हळ्यार बुसांची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी पाठीच्या कण्याच्या सगळ्या हाडांची दुखी नपयस जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आनी मरणांतीक पिडेवरी कश्टातलो पिडेस्त घरा आयिल्ल्या पासत, पिडा गुण जाल्ल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, कुडीन ती दूख नपयस जाल्ल्या पासत, कातीची एलर्जी पयस जाल्ल्या पासत, कुटुंबात शांती समाधान रास केल्ल्या पासत आनी घराचें काम वेळार बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, उतर प्राय वरवीं पेंगटाक विशेष दूख आसली, ती दूख नपयस जाल्ल्या पासत भुरगीं आवय बापाय सोण गेल्लीं, तीं घरा पाटी येवन आतां आवय बापायची बरी जतन करतात. घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासत, आर्थीक अडचणी पयस केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आमी सांगाता मेळोन म्हणया, अर्घ आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सुम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग पासत मागया. हांगासर मागो उलो दिला मेल्विन कॅस्टेलिनो आनी कुटामो वालेन्सिया, बरें काम मेळच्या खातीर वाल्सा डिसोजा पक्षिगिरे, तशेंच ऑल्विन रस्किन मुलुंडू, काळजाचे बिडा संपोर्तारांक गुण जावच्या खातीर, मार्गरेट पायस रोजाई नी सर्जरी जाल्या, तंप्रगांठीची सर्जरी जाल्या, ती बऱ्या तरान वय गायी गुण जावच्या खातीर आनी बरी भलायकी पाटी मेळच्या खातीर, आयरीन उद्यावरा ही काय तंप्रगांठीची सर्जरी जाल्ली बरें जावच्या पासत, विश्वास डिसोजा हाच्या विशयी त्या सांग पासत आमी मागया. परिक्षेंत बरोवच्या भुरग्यांनी हांगासर मागो उलो दिला आनी MBBS BSc आनी विविध विद्या संस्थांनी प्रवेश मेळच्या खातीर मागोवंक सांगला. आमी मागया बरें काम मेळच्या खातीर, बरी सैरीक मेळच्या खातीर, सर्जरी जावची आसा बरे तरान जावच्या खातीर, परगांवांत थंयसर परमनंट विजा मेळच्या खातीर, सगळ्या त्या सांग खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्यां पासत आतां आमी मागया. देवादीन जुलियन डिसोजा बिजेई, आयरीन आनी जो साल्डाना बेंगलोरू, जोसेफीन आनी हेनरी डिसोजा एंजलोरू, क्लॉडी डिसोजा मुल्की, बेनेडिक्ट मेंडोन्सा मुदरंगडी, ग्रेगरी पिंटो नीरुडे, जिल्ली आनी डेनिस नाझरेत उडपी, लुइसा डिसोजा कारकळा, बेला फर्नांडीस पुणे, फ्लोरिन डिमेल्लो आनी कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता, विल्फ्रेड डिमेल्लो उडपी. देवादीन बेंजामीन आनी फ्लोरिन वालेन्सिया, कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता, मेल्विन विल्फ्रेड डिसोजा नागुरी, कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता, आयझक गोम्स कॅलराई, कुटुंबांत मरण पावल्या मालगाणाचो उडास करता, जोसेफीन गोम्स, पिट्टो केल्या कुटुंबांत मरण पावल्याचो उडास करता, आयवन पिंटो मँगलोरू, पुलगतुल्यात्म्याचो उडास करता, डॅरल आनी मेलिशा डिसोजा उर्वा. देवादीन क्लिफर्ड फ्रांसीस डिसोजा उद्यावर, ग्रेगरी आनी दुल्सीन फेरावो, 20th डेथ एनिवर्सरी जेरोम मिनेजीस मुंबय, 3rd डेथ एनिवर्सरी हेलेन लेविस
कल्याणपुर. लिली जॉर्ज मिनेजेस. 4th डेथ एनिवर्सरी एंटनी टोनी सिक्वेरा कैपिटानियो. 21st डेथ एनिवर्सरी फादर JST रोड्रिगस. हप्त्याचा उडास रोनाल्ड जॉन वाज घाटकोपर. जॉन बॅप्टिस्ट पायस माडंत्यार. कुटुंबात मरण पावल्या मालकानाचा उडास करता लिनेट थेल्मा सेरावो ताल्लूर. देवातीन फ्रेडरिक डी आल्मेडा संतूर कपला. शाइला आयझक वकोला. एडलिन पिंटो वकोला. कुटुंबात सरलेल्या मालकानाचा उडास करता ॲलिस डिसोजा आणि कुटुंब मुंबई. देवातीन डेनिस डिसोजा अंधेरी. शासनाचो विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश संचेर फंगोदी समाधानी ती विषय घेवन दी. आमीन. सरलेल्या समेस पॉर्नच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानीन विषय घेवन दी. आमीन. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगता मेळ्या. संतोष भरीत काजा तुका हसिता. तुझे मरण जीवन पण आम्ही समरमता. सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही भागेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडवंदारा. उपकारांच तुझ्या गादिता. रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केला. खुर्साच्या मनात जिवीत दिला. सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगता मेळ्या. संतोष भरीत काजा तुका हसिता. तुझे मरण जीवन पण आमी समरता. सर्गी जेवणा तुझ्या आमी भागेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो, जेजू असहायक आणि निराशेन भरलेल्या मनशाचो बरोबरचो म्हणल्या ध्येया काल ह्या आयताराची देवस्तुती आमी संभ्रमता आसतना एक कुटुंब जावन पवित्र सभा प्रत्येक रितीन लायक भावार्थ्यांचो दिवस आचरण करता. जशें मणयारी हर एक रितीन देवाचें उतर परगडच्या वावरान मेतेर करतात आनी आपणाकच समर्पण दितात, तशेंच लायक भावार्थी लोकांचोय वांटो हर एक रितीन पवित्र सभा वाडोवन शांत प्रमुख जावन आसा म्हणलें नियाळू. आनी त्या द्वारे हर एक रितीन आमच्या जिवितांत भावार्था खातीर आमच्या तांके पुरतें योगदान दिवंक सोमी आज आमकां पावणें दिता. आपलो भावार्थ वाडोवन शांत हर एक जबाबदारी आमकां आसा म्हणलें समजून आमी आमच्या कुटुंबांनी आमची जिणी जियेता आसतना त्या भावार्थांत येवच्यो सर्व अडखळी, कश्ट, दूख, पिडा शिडा धैर्यान फुड करून तो भावार्थ आनीकी दृढ करूंक सोमयाच्या पावणे आज आमकां लाभता. त्या खातीर रक्तस्रावान भरलेल्या स्त्रियेच्या जिवितांत घडलेलें बरेपण आनी सर्व रितीनी तिणें दृढ केल्लो तो भावार्थ, तशेंच जायराच्या दुवेक जिवंत करून हर एक रितीन देवान तांच्या जिवितांत जेजू मारिफात हाण दिल्लें तें बरेपण नियाळन आमच्या जिवितांत सबार रितीनी आमी चिंतिनातल्या गणितां मारिफात सोमी आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता, बरेपण दिता. सबार फावटी आमी तें चिंतूंक शकना. त्या सर्व संगतींनी तें जाणा जावन देवा करगां दिवंक जाय म्हणलें सत आमकां आज उगडापें जाता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमच्या जिवितांत सबार असहायक आनी निराशेचीं गणितां घडिल्लीं आसात. सबार फावटी भावार्थाच्या वाटेन चमकत आसतना देवातावन पयस गेल्ल्यो घडयो आसात. सोमी आज आमकां परत फाटीं आपयता, आमची जिणी दृढ करूंक उलो दिता, भावार्थांत ती रावूंक अवकाश दिता
आनी सर्व रितीने आमची जिणी ताणें दाखयलेल्या वाटेन सोमकोंक प्रेरण तो दिता. देखून आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवन सर्व रितीने देवाचीं आशिर्वादां आमच्या जिवितांत आमी जोन घेवया. जिवितांत आमच्या केल्ल्या सर्व उणेपणां सोगडास काडून आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे सदांच संकवार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. देवा उसगी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वस्वरा देवा सर्गेच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देवाचा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची श्री तू संसाराचे पाप काढता. आमचे माने मानून घे कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां पयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बगार तुज्या सताच्या उजवाडान सदांची येशी कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जाणवायच्या पुस्तकांतल्यान वाचप. कित्याक देवान मरण रसूंक ना. जिवांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली.
तांचे ते नासाचें वीक ना. पृथ्वेर यमकटाचे पदवी चलना. कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरना. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. आपल्या सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देंवसराच्या मसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सगळ्यांक तसो अनुभव मेळटा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडले नाय. सर्वेस्पोरा तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वचूंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. सर्वेस्पोराच्या भक्तानो ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. तासोरा घडयेन निवता, पूण ताची दया जीणभर बाळटा. सगळी रात जरी दुकानी काडूंक पडली, तरी फांत्यार काळजांत उल्हास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. सर्वेस्पोरा म्हाका आयक आनी म्हजी काकुळट कर. म्हजे कुमके किये सर्वेस्पोरा. रडण्या रोदानान काडतलो दीस, तुज्या आराधनांत उडता नासता. सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, तुका दिन वाचतलो सदां काळी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्पोरा, कित्याक तुवें आमकां निवारले. दुसरे वसाप सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, सर संगतींनी जशीं तुमी पयलीं म्हणचे भावार्थान प्रसंग करचे, हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान, तशेंच ह्या दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. हेरांच्या गरजांक पावून तुमी कश्टांत पड जाय म्हूण हांव म्हणना. बगार सकटांनी एक सारकें जियोवचें बरें म्हूण म्हणटा. तशें म्हळ्यार
आता तुमच्या लागीं कितें सडीत आसा ते तुमी ताच्या गरजांक दिवचें. तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं चडयत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली. असलें समानपण तुमचे मदें वाडो. पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा, चड पजलेल्या लागीं चडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्यांक कांयच उणें जावंक ना. देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ता मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिपांत उजवाडाक हाडलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्पोट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का परमरे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू परत्यान मच्छव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार वडेक लोकांचो मोताचे बोवार एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाहीर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणेर पावल्या. तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर. तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताचे सांगाता भायर सरून गेलो. लोकांचो वडेक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो आनी ताका अडसितालो. 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. 12 वैजांच्या हातान पडोवन ती कश्टल्ली आनी आपलें आशिल्लें सगळें तिणें वखदांक करसिल्लें. तरी कांयपणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस करून घेतिल्ली. तिणें जेजू विशेंत आयकल्लें देखून लोकां जम्यान रिगोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तुरू आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलीं म्हूण तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवां जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन फाटी परतोवन म्हज्या आंग वस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणें तेणें पळयतालो. तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन जेजू मुखार आयली आनी पांयां सरपडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. चवळ जेजू तिका म्हणलो, तुवें तुज्या भावर्थान तुका बरी केली. समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवन आसतना सिनागोग अधिकाराच्या घरांत हांव जन येवन सांगी लागलें, तुजे दुवेन प्राण केलो आनीक मेस्रीक दोस्सो कित्याक? पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत म्हणल्यार मात्र सय. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकय आपणा सांगता येवंक जेजून सोडलें ना. ते अधिकाराच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते ताका हांसूंक लागले. पूण ताणें तांकां सगळ्यांक भायर केलीं. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन
चलयेक न्हिदायिल्ले कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात ताणें धरलो आनी तो म्हणलो, तालिता खूम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेलीं सगळीं भोव चड विस्मीत जालीं, पूण कोणाकच ही खबर कळयनाय म्हणून जेजून तांकां खडाक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दी जाय म्हणून ताणें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. ख्रिस्त दय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, साद्या काळाच्या 13व्या आयताराचे दिवसुती आज आमी संभ्रमत आसतना लायक बावटण्यान स्वायतार जावन आमी हो दीस उगडासांत हाडटना जेजू असायक आनी निराशी जाल्ल्या आमच्या जिवितांत एक भरवोसो जावन येता म्हणलें दृढ चिंताप आमच्या जिवितांत ह्या देवस्तुत्या मारिफात ह्या युकारिस्तीक बलिदाना मुखांत देव आमकां दिताना सर्व रितीने आमच्या जिविताचें समर्पण त्या देवाक करूंक आनी त्या देवाक एकवटून भावार्थान आमची जिणी जियोंक सोमी आमकां पावणे दिता. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 10 वाक्य 10 आमकां अशें सांगता. तांतलें दुसरें वाक्य जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 तांतलें दुसरें वाक्य वास. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन तुमच्या मापान तें मेळो म्हूण. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण आयलां म्हूण सोमी स्पश्ट करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पयल्या सुवातेर सोमयाचें मिसांव कितें तें आमकां स्पश्ट आसा. कितें तें? आमकां सगळ्यांक जिवीत दिवंक, आमचें जिवीत उत्तीम करूंक आनी आमच्या जिवितांत कसली कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार तो जेजू आमचे संगी आसा म्हणलें परत्या मापान आमी वळखून भावार्थान आमची जिणी जियोंक ताचो इरादो आसलो आनी तो ताणें प्रगट केला. त्या खातीर त्या वाक्यांत तो सांगता, हांव आयलां जिवीत दिवच्याक आनी भरपूर मापान तें दिवच्याक हांव आसा म्हणलें ताच्या मिसांवा मारिफात तो प्रगट करता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जिविता विशयांतले सवाल आमकां सबार फावटी पंत आव्हानांत घालता न्हय गे. जिवीत कितेंच म्हणलें परत्या मापान संपूर्ण रितीन स्पश्ट तरान समजूंक कोणायक सोकोंक जायना. आमच्या जिवितांत कसल्यो पुरो संगती घडटात म्हणलें कळीत आसा गे. आज हांव हांगासर मिसाक बसून आसा, फाल्यां म्हाका येवंक जाता गी ना गी म्हणलें कळीत ना. आज म्हज्या जिवितांत संतोष आसा, फाल्यां तो संतोष आसा गे म्हणलें म्हाका कळीत ना. आज म्हज्या जिवितांत कसलेय कश्ट ना, पिडा शिडा ना, फाल्यां आसा गी ना गी म्हणलें आमकां कळीत ना. पूण आमच्या जिवितांत कितें आसा म्हणलें आमकां खचित कळीत आसा. आमच्या जिवितांत असल्यो संगती घडता आसतना जेजू आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें आमकां कळीत आसा. पूण आमी तें चिंताप आठयना, त्या चिंतपाद्वारे आमची जिणी बळवंत करचे प्रयत्न सबार फावटी आमी करिना. त्या खातीर एक दीस जिवीत आमचें आखेर जाता म्हणलें आमकां गुर्त आसा, पूण खंयच्या दीस गुर्त ना. पिडा शिडा ल्हान मापांनी व्हड मापान येतली म्हणलें आमकां कळीत आसा. संतोष आमकां मेळटलो म्हणलें आमकां कळीत आसा. केदाळा म्हणलें तें कळीत ना. तरी आमच्या जिवितांत असल्या सर्व संदिग्ध परिस्थिती मध्ये, जिविताच्या गणिता मध्ये जेजू आसा. तो बळवंत करता आनी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत बरवोसो जागयता म्हणलें हांवें सदांनीत जाणा जाय जय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर मोगाळ भावना भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी एक सवाल विचारलें जाल्यार कोणाक जियोंक नाका? हांगासर आशिल्ल्या कोणाक जियोंक नाका? सगळ्यांक जाय जय न्हय गे. कितली पिडा शिरा, कितलेय कश्ट भोगल्यार आमी आमच्या जिवितांत जियोंक पेसाडता. कोरोनाच्या त्या पिडे वेळार सबार संगती आमकां सांगल्यो, पूण आमच्या जिवितांत
ताचो अनुभव जाताना मात्र कितले कश्ट जातात, खंयच्या रितीन हांवें म्हाकाच दैरान दवरी जाय, बावार्थान जिवाळ आसा जाय आनी सर्व रितीनी म्हजी जिणी संतोषाची करी जाय आनी दैरान हर एक संगती फूड करी जाय म्हणलें आमी शिकल्या. त्या खातीर आमकां हर एकल्याकी जियोंक जाय खंडीत जावन, कित्याक तें जिवीत देवान दिल्लें. जर तर तें जिवीत जियोंक हांव पेसाडटा तर म्हज्या जिविताच्या वाटेर येवच्यो सगळ्यो संगती फूड करूंक तोचो देव बळ दिता म्हणल्यार हांवें वळखा जाय की नाका, खंडीत जावन वळखा जाय. त्या खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन हो आयतार आमी संभ्रमत आसतना जेजू आमच्या जिवितांत बरवोसो जावन येता म्हणल्यार आमकां स्पश्ट करता आसतना आमच्या जिवितांत सोम्यासो सांगात जोडून आमी आमची जिणी जिये जाय. पूण सबार पावटी मोगाळ भावना आनी भयणीन आमच्या जिवितांत कितें जाता, सबार पावटी संवसाराक वळख जाल्ल्यो संगती आमकां जिवीत संपूर्ण रितीच्या दादोसकायेन जियोंक कश्टांचें करता. संवसाराच्यो संगती आमच्या जिवितांत सबार रितीनी जिवीत संतोषान जियोंक आमकां कश्टांचें करता. जेन्ना म्हजो भावार्थ आनी निर्धार बरेपण जोडटले हांव म्हणलें सकारात्मक चिंता म्हजे थंय आसा जाल्यार कितलेय कश्ट जावं दी, खंयचेय अडकळी जावं दी, हांव तो फूड करूंक पावता आनी म्हजी जिणी संतोषाची करचें हर एक प्रयत्न हांव करतां तें खंडीत. त्या खातीर म्हज्या जिवितांत म्हजो भावार्थ आनी निर्धार बरेपण जोडसो जावन आसा. हर एक रितीन म्हज्या कश्टा दुखांत तो आदार दिता म्हणलें हांवें वळखल्यार पुरो. म्हजें जिवीत नंदन जाता, म्हजें जिवीत वर्तें जाता. हांव 2007 इसवेंत म्हज्या रिजन्सी खातीर आंध्र प्रदेश गेल्लो आनी थंयसर एका कोडकारांच्या संस्थांत आमचो सुपाद्राब तो कोडकारांचो संस्थो चलोवन आसलो. थंयसर 10 म्हयन्यांची सेवा दिवंक म्हाका धाडिल्लो. हांवें विंचुल्लें दुसऱ्या कडेन, म्हाका धाडिल्लें दुसऱ्या कडेन. त्या खातीर आमकां विंचुल्ल्या कडेन आनी आमकां आशा आशिल्ल्या कडेन धाडनातल्या वेळार दुसऱ्याच कडेन धाडल्यार आमकां कितें जाता आमकां कळीत आसा न्हय गे. सबार पावटी म्हजी आशा आसून म्हाका वचोंक जायनातल्यार दुसऱ्याच कडेन हांव गेलो जाल्यार सबार पावटी निराशेचो एका रितीचो आकांत कंत बेजाराय सगळें आसता. पूण आसल्या सर्व संगतींनी मानव चिंतपांनी बरोवन हांव थंयसर वेताना थंयसर आसचे कोण खोडकार. खोडकारा विशयांत आमचें चिंतप कालें आमकां लागीं वचोंक नाका. एका रितीन तें खोड आमकां बदलता म्हणलें एक चिंतप आनी ताच्या किवर्त्या मापान तांचें विद्रूप जाल्लें तोंड हात पांय पळयतना तांच्या लागीं वचोंक तितल्या सुलाभायेन मोन येना. असल्या चिंतपांनी थंयसर पावता आसतना सुमार दीस हांवें तशेंच ती आयली बेसांव मागताली, पयस रावन तांकां बेसांव दिवचें, तांचे कडेन उलोवचें. ती लागीं लागीं येतात जाल्यार हांव आनीक इल्लो फाटीं पावतलो अशें थंयसर पळोवच्या पाद्राबान एक दीस म्हाका सांगलें, ब्रदर फाटल्या 13 वर्सां हांव हांगासर आसां आनी म्हजे हात आनी पांय आनी म्हजें तोंड आनी सगळें तूं पळय, कांय जावना म्हाका. त्या खातीर तुका कांय जायना, भिरांत करनाका. त्या दीस हांवें चिंतलें जर तर त्या पाद्राबा 13 वर्सां हांव ताज्या आंगार कांय लागोना तर म्हाकाय लागचें ना. त्या दीस हांव म्हजो मनोभाव हांवें बदलिल्लो आनी त्या दाळा म्हाका कळ्ळें त्या कोडकारांक ही आशा आसली. आपल्या जिवितांत ते कोड येवन विद्रूप जाल्ल्या कुडीक आपल्याच कुटुंबान नेगार करतना तांकां मोग वांटून घेवंक आपलीं बोगणां उसारूंक कोणी नातले. थंयसर तांकां अस्मिताय त्या याजकान दिल्ली आनी त्या खातीर हर एक भोगाप आपल्या जिवितांत जाल्लें ते याजक सरशीन ब्रदर सरशीन येवन उसारतले. आपलें दूख ते सांगतले आनी सर्व रितीने आपल्या जिवितांत जावचे आटे विटे ते उसार नासले. आनी त्या खातीर तांकां आपण आमी उलयलें जाल्यार तो संतोश जातलो. आपणाचींच म्हूण ते चिंतले आनी त्या दीस जावन म्हजो मनोभाव हांवें बदलिल्लो आनी हर एक रितीन तांचे संगी सडीत लागीं रावन उलोवंक सुरू केलें. तांच्या जिवितांत बरवोसो जागयलो आनी सर्व रितीने तांची जिणी
आमचे संगी संतोषाची जाता म्हणलें दाखयलें आनी त्या खातीर हर एक दीस ते आमचे कडेन उलोवंक आशेताले. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, तो मनोभाव बदल्लेंच हर एक रितीन तांची सेवा करूंक, तांचे गाय धुवंक आनी तांकां हर एक रितीन चिकित्सा दिवंक म्हाका कितेंच भोगोवंक ना. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, असल्याच चिंतपानी सबार पावटी आमी आमची जिणी जियेता. पयल्या संगी जावंक पुरो शारिरीक रितीन कुमोग करूंक, जावंक पुरो आमच्या चिंतपान आनी उत्तेजनान कुमोग करूंक आमकां अवकाश मेळटना आमी कशें करता तें चिंतप आज आमी आठोवंक जाय म्हणलें सत सोमी सांगता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत सदांच सोम्याचो सांगात आमी भोगूंक जाय. देखून हर एक रितीन आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट आमकां सकला घालिनात, पिडाशिडा येवची आमकां आमच्या जिवितांत देवान म्हाका सांडलां म्हणलें चिंता पाठोवंक कारण जायनात. बगार त्यो सर्व संगती म्हजो बोवार्थ आनीक दृढ करच्याक कारण जातात म्हणलें सोमी आज आमकां सांगता. त्या खातीर पेद्रोक पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 आमकां अशें सांगता. 1 Peter chapter 4 verse 13. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुम्ही वंटिली जाल्यात देखून, क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुम्ही वांटिली जाल्यात देखून तुम्ही उल्हास पावा जाय, तुम्ही उल्हास पावा जाय. ताची महिमा प्रत्यक्ष जावच्या वेळी, ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुम्ही आनीकी चड संतोष भोगून ददोशी जातल्यात. तुम्ही आनीकी चड संतोष भोगून ददोशी जातल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत ह्या संवसारी पळयनात हांव कश्टांत ना. क्रिस्ताच्या कश्टांनी म्हाकाच वांटेली करता. क्रिस्ताच्या प्रेरणान म्हाकाच धैर्यादीक हांवें करीत जाय. त्या दाणा मात्र म्हजी जिणी संतोषाची जाता. हर एक कश्ट फूड करूंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर पेद्रो आपल्या जिवितांत केल्लो अनुभव हांगासर आमकां सांगता. हर एक रितीन क्रिस्ताच्या कश्टांनी म्हजे कश्ट हांव एकवटीत करून म्हजी जिणी क्रिस्तान जशें देवाचो आदार मागलो, आपल्या बापाचो आदार मागलो, तसोच हांवें ताचो आदार मागून म्हजी जिणी आनीक बळवंत करता. त्या दाळा सोम्याचो आशिर्वाद भरपूर मापान अनुभव करूंक म्हाका साध्य जातलें. त्या खातीर आयचें वांजलाचें वाचप सबार संगती आमकां सांगता. रक्तस्रावाश्रियेचें बरेपण आनी जायराचे दुयेसो जीव पाठी मेळचे विशीं आमी वांजलाच्या वाचपांत आयकलें. 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाचे पिडेन वळवळून सबार आटे विटे बगून जिवितांत कंगाल जाल्ल्या ह्या स्त्रियेक हेरांनी दिल्लें मार्गदर्शन वा हेरांत हांव आयकल्लें ती आपल्या जिवितांत जावं दी म्हणल्या आशेन थंयसर आयली. तिणें सबार वखदां केल्लीं जावंक पुरो, सबार कडेन कोणे लोकांक खंयसर पुरो धाडलें गेल्ली जावंक पुरो. हांगासरी जेजू विशयान तिणें आयकल्लें, सबार जाणांनी तिका सांगिल्लें आनी त्या खातीर जम्या मदें ती पाटलाव करता केवल बरें जावचे आशेन. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत भोगिल्ल्या आटे विट्यांक एक विराम दिवंक ती जेजू सरशीन येता, जेजू संगी सम करता आनी आपल्या जिवितांत जेजू सरशी वेचें तिच्या जिवितांत निर्धार तो करता. आनी त्या खातीर सर्व रितीनी जेजू तावन आपल्या जिविताक बरेपण जातलें म्हणलें चिंताप ती आटयता. पूण जशें ती दुसऱ्या जाग्यांनी गेल्ली जावंक पुरो तशेंच हांगासर जेजू सरशीन हांव ताच्या सामकार गेल्यार दुसरे खाले म्हणटीत गी म्हाका बरेपण जायना जाल्यार खालें जातलें म्हणलें बें तिच्या जिवितांत आसलें जावंक पुरो. त्या खातीर लिपोनशें ताच्या दगल्याक ती हात लायता आनी केवल ताच्या दगल्या जेजूच्या दगल्याक ती हात लायता आसतना तिच्या जिवितांत जाप राखून आसलें. जेजू आपणांत हांव ती सकत रक्तस्रावाच्या स्त्रियेच्या जिवितांत बरेपण दिवंक शकलेलें उक्त्यान परगडटा आनी तिच्या भावार्थान तिका बरी केली म्हणून तें सगळ्या लोकांक कळचे बरी तो सांगता.
मोगाळ भावन आनी भयणीनो, रक्तस्रावाच्या स्त्रियेचें जिवीत ह्या अजापाद्वारे बदलाता. तिचो मनोभाव नवो जाता आनी सर्व रितीने आपल्या जिवितांत जोडलेलो भावार्थ जिवाळ जिवोंक ती प्रयत्न करता. सबार रितीने आमी ह्या संवसारांत रक्तस्रावाचे स्त्रिये बरीन सासांव. सगळ्यो संगती जिवितांत बऱ्यान चलतना कांय उणें पडनातल्या वेळार, पिडेशिडेचें वातावरण नातल्या वेळार कोणायची परवा आमी सबार फावटी करिना. वा हेरांची म्हाका गरज ना म्हणलें चिंताप आमच्या जिवितांत आठवून आमी जिणी जियोवची आसा. भावार्थाच्या संगतींक सबार फावटी आमी वेळ दिनासतना आमची जिणी जियेल्ली आसा. कित्याक सगळ्यो संगती स्पश्ट संतोषान चलोवन आसात. कितेंय गडबड थंयसर ना, कितेंय अडखळ ना. त्या खातीर कोणाची गरज म्हाका ना म्हणल्या चिंतपानी सबार फावटी आमची जिणी समकता. तेंच तद्विरुद्ध जावन म्हज्या जिवितांत घडलें जाल्यार आमी दावानांतले जागे आसचे नात, करिनांतल्यो संगती आसच्यो नात, बेठेनांतली मागणी आसची नात, वसनांतलें पूण शेतां आसची नात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, केवल म्हज्या जिवितांत कश्ट आसतना, गरज उदेतना म्हजो भावार्थ म्हाका जाय गी. वा हर एक रितीने संतोष आसतना जावंक पुरो, अडखळी आयल्यार येवं दी. हर एक रितीन म्हजो भावार्थ प्रमुख आनी ताका पयलें स्थानमान हांव दिता म्हणलें चिंताप आठवून म्हजी जिणी जियेतांगी म्हणलें हांवें आज निर्धार करीत जाय. म्हजो भावार्थ कितेंय येवं दी, सदांनीत हांव सोमया थंय उसारतलों. हर एक जावंक पुरो संतोष आसा, जावंक पुरो दूख आसा, जावंक पुरो कश्ट आसात, त्या सर्व संगतींनी सोमी म्हाका बोळ दितलो म्हणलें समजून हांव जियेल्यार खंडीत जावन देवाचें बेसांव ते सगळे कश्ट फूड करूंक म्हाका साध्य जातलें. त्या खातीर हर एक रितीन आधुनीक संवसारांत मनीस संवसाराच्या सगळ्या सुवात्यांनी तांच्या मापांत वचोंक शकता. खंयच्या खातीर सबार फावटी आमी युट्यूबार दिसाळ्या पत्रांनी आमकां वाचूंक मेळटा. फलाण्या व्यक्तीचो वा भुरग्याचो जीव वाचोवंक गरज आसचे विश्वे एका जाग्यार आनी एका जाग्याक वचचे खातीर रोड फ्री करणं आनी एकल्याक जिवीत मोलादीक म्हणलें दाखोवन दिवची प्रयत्न करचे संवसारांत आमी पळयलां. त्याच मापान आनी ताच्या की वर्त्या रितीन देव आमचो जीव आनी की मोलादीक म्हणलें आज दाखोवन दिता आसतना ताचे थंय भावार्थ जिवाळ करचें महत्वाचें वैगी न्हय. त्या खातीर आज सोमयान आमकां ती वाट दाखोवन दिल्या आनी देवान आमी ताका आनीकी मोलादीक म्हणलें उगडापें केलां. त्या खातीर आमच्या जिवितांत जेजू सर्व शारिरीक संगती बऱ्यो करचे संगी आत्मीक जिविती बळवंत करूंक उलो दिता. सबार फावटी आत्मीक भावार्थी जिवितांत येवचें शेळेपण आमचें जिवीत कश्टाक कांतांक घालता म्हणलें आमी समजल्या, अनुभव केला. आनी त्या खातीर आज हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तें देवाचें सांगातपण आदार बेसांवां गरजेचीं आसात. जेजू आमच्या जिवितांत आमी चिंतिनातल्या रितीन येवंक पुरो. मागणें करतना आमी जेजू भेटता म्हण सबार फावटी चिंतून मागणें करता आसतना आमची दिसाची सदांची कामां करता आसतना जेजूचो सांगात भोगलेलो अनुभव आमकां जावंकी पुरो. हर एक रितीन ह्या सर्व संगती मारिफात सोमी आमकां ताची बेसांवां हाडून येता म्हणलें वळखून हर एक आमच्या कश्टा दुखांत निराशी जाल्ल्या आसायक गडितांच्या मनोभावांनी भरलेल्या आमच्या जिवितांत तो बरोवसो जागयता म्हणलें सत जाणा जावया. भावार्थान आमची जिणी जियोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सस्मंता सर्ववेदार बापतो सगळ्या आनी प्रथमेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सोरकाळा आदी बापातांव जल्माला. देवातांव देव उजवाडातांव उजवाड खऱ्या देवातांव उजल्लो खरो देव. तो देवातांव जल्माला ताका रसूंक ना
बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासो आनी आमचे सर्वणे पासो सर्गात थांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासो पोंस पिलाताका ताका कुरसार मारलो ताणें कस्मरां सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी वेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीव दिता तो बापा आनी पुता जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्व नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो वयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देव आमच्या निराशी जाल्ल्या जिवितांत हर एक रितीन बरवसो जागयता आनी तो बरवसो जागोवचे खातीर आमची ते साव आमची मागणी उसारूंक ताणें अवकाश दिला. तर त्याच भावार्थान आनी देवाचेर आसलेल्या पातयेणेन आमची सगळी मागणी देवा समकार दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी भावार्थी लोकांक सासनीक जिविताक वन पावोवच्या पावलांनी सोडून व्हरच्याक आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकास्ताच्या मेजाबावरी एकठांय जाल्ल्या सर्वांनी बरेंपण प्रसारूंक, जीव वाटोवचे, संस्कृतीक वेंग मारूंक आनी शेकी एक दीस साश्टीक जिवीत जोडूंक आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. आमचें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन भावार्थान जियोंक आमकां करपा दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. भेटैता बापा उंडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मानवली. भेटैता बापा म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या पदांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा,
सर्व काळी आणि सर्व तई जेसू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या समेस्तांक जिवीत ससनाचें आपल्या महिमेवोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Serves por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभव पुसगी तुका जय पुसगी तुका जय पुसगी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय पुसगी तुका जय पुसगी तुका जय पुसगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर्मण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so good pergatuya. Sumi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आसाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दाय कर मागता हांव कुंवार मरिया देवाची माय संगाती भगिवन जुजे तिसपती भगिवन दमदुता आनी सोर काणी तुका मनवल्यान विशेष कर. सारनोळ आमचो घडणार जुजे फ्रेनाड मिर्स एसवडीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजपदकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. येसू मिया दयेन येसू मिया म्हज्या काळजाच्या पिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोडाय. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन ससनाक बाळटा तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता ओ क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडुकार. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारो करपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारो करपा दी म्हाका. निर्व्यांचेर केदींच पातेर आसा तुजे सोम्या हांव